हॅलो हॅलो, सांग. हा, तूं कोण उलयता? हांव अलिशा उलयतां. अलिशा? ओके. डॉक्टर? ना ना, हांव पेशंटागे हे वॉलंटियर हांव. ओके, मॅसेज व्हायरल जाली की थंय ऑक्सिजन ना आतां फॉर हाफ एन आवर. पूण तूं खंय आहा? हांव चांदर आसा. तूं चांदरच्यान बाय तो घोव ना घरा येवन. तूं चांदर आनी आमी हॉस्पिटलान आनी आमी उलयता, कानार मारतलो थंय येवन. फेजा पूत, आमी थंय आसा सगळे. हांव जाणा वॉर्ड सिस्टर म्हणून. नॉन सेन्स. तुमी फोन करता दाखयता कितें व्हायरल जाला म्हणून, कानार मारतलो धरून थंय येवन. परत उलयची जाल्यार. सारकें तूं आतां कोणाक फोन सांगता करता न्हू. कोण व्हायरल जाला म्हणून, तुजे कानार उडयतलो, पुलीस धाडून भितर घालतलो धरून. तुमी इतले हे करता, फकाणां करता आमची. चॅक कर न्हू वॉर्ड 51. आमी थंयच आसा. 151 खंय आसा, थंयसर लिक्वीड टँक लायिल्ले आसा, सगळ्यांक ऑक्सिजन आसा. बरें. तुजे कानार मारतलो ना समजे धरून, तुका हाडून भितर उडयतलो. तुमी व्हायरल बी फकाणां करूं नाका. तुमी व्हायरल बी जालें म्हणून फकाणां करूं नाका. तुका आदींच सांगता, हो नंबर सेव आसा. तूं म्हाका बरें वळखना. तुका हाडून भितर घालतलो समजेन. एकट्याक घेतल्यार पुरो, तुमकां सगळी जाग्यार येतली. कित्याक कितें व्हायरल करता? रस्त्यात पडल्या तुमी. हा, मेड, रस्त्यात पडला गो. तुजो नंबर आहा, तुका आत्ताच हाडून भितर घालतलो समजेत धरून. कित्याक कितें व्हायरल करूं नाका. आमी व्हायरल करू ना, ते पेशंटाचे भयणीन मॅसेज घातल्या. भयणी बिणी लागना. कळ्ळें तूं न्हू? भयणा तेजे बीन कडेन लागना. आतां उलयलां हांव, तेणें तू सांगलें तुका मार म्हाका खातला. अजून ऑक्सिजन ना. थंयसर आमी कळ्ळें उबी न्हू? आसा पळय, धांवता सगळे जाण तुका पळोवपाक. तूं कित्याक कितें व्हायरल करता? हांव फोटी सांगता व्हायरल तुका, करता. हांवें कांयच व्हायरल करूं ना. मागीर तेजे तुवें कित्याक फोन भयणीन केलो? पोस्ट केला. भयणीन कळ्ळें पोस्ट केला. न्हू? तुमकां दाखयता, तेकाय हाडून भितर घालतलो. तुमी आतां चड जाले, आतां तुमकां करचेंच पडलें, घालचें पडलें भितर सगळें. कोण कोण फकाणां करता पळय तांकां. फकाणां करपाक जे मरे आमचे कडेन टायम ना, कळ्ळें न्हू? तुमी रस्त्यार पडले, आमी आं रात दीस रातचे 12 पर्यंत न्हिदना आमी. आतां चोत. आं, आमी न्हिदता, आमकां.